स्टॉक आसता आमी लोकांक इतलेंच सांगूंक सोदता की लोकांक पॅनीक जावपाचें न्हू. आमचे कडेन डेली स्टॉक येता आमकां. सो लोकांनी 25 दिसांनी तांकां पळय आतां सेकेंड तेंची रिफिलींग आसा न्ही ती 25 दिसांनी मेळटली. सो तेंच्यांनी 25 दिसांनी ती बुकींग करपाची. सो तांकां गाडी घरा मेळटले. सो ऑफिसान दिवपाचें अशें हें ना. सो तांकां घरा डिलिव्हरी आमी दितली. आमी इतलेंच म्हणटा की लोकांनी पॅनीक जावपाचें ना आनी तांकां टायमली आमी दितली. सो कमर्शियल सद्या आमकां आतां गव्हर्मेंटाची गायडलायन आसा तितून इन्स्टिट्यूशन हॉस्पिटल आनी एअरपोर्ट आसा. सो तांकांच प्रेफरन्स पयली आसा. सो आमी तांकां पयली दितली. सो मागीर आनी कोणाक एमर्जन्सी पर्पज जाल्यार दिवंक शकता पूण स्टॉक अवेलेबल आसा तशें दितली आमी. म्हटल्यार तुमी एवरी कस्टमरान आपले सिलिंडर आसा न्ही एट द टायम ऑफ डिलिव्हरी तो वेट करून घेवपाक. सगळे व्हेकल आमचे आसा न्ही तेंचे कडेन वेट मशीन आसा. तेंच्यांनी सीट वेट सगळें चॅक करून घेवपाक जाय. एवरी आतां डॉमेस्टीक सिलिंडर आमचो आसा तेतून 14.2 गॅस आसा. सो तो 14.2 आसपाक जाय. तर तेच्या सकयल आसता जाल्यार तेंच्यांनी ऑफिसान कंप्लेन दिवपाची. आमचे कडेन इनफ स्टॉक आसा. सो डॉमेस्टीक आसा तेंच्यांनी कितेंच टेंशन घेवपाचें ना. आमी सगळ्यांक डिलिव्हरी दितली. ती बी होम डिलिव्हरी दितली. ऑफिसान थंय येवपाची गरज ना. होम डिलिव्हरी मेळटली तांकां. आनी जस्ट कितें तेंचें बुकींग कितें जायना जाल्यार ऑफिसान तेंच्यांनी फोन करप. 927 रेट आसा. लोकांनी 927 दिवपाक जाय. तेच्या वयर कितें मागता जाल्यार दिवपाचें ना. सो कितें मागता कितें आसा जाल्यार ऑफिसान कंप्लेन दिवपाची. कित्याक 927 BPCLासून रेट आसा तीच दिवपाची लोकांनी.